Arga Jesu, Deus Mogan Uswar. Jesus War, Brother Manuel Ministry. देवा बापान आमकां दोन मोगाच्यो आनी गरजेच्यो वस्तू दिल्यात. आमी तांकां वस्तू म्हणूंक जायना, पूण त्यो चड मोलादीक. त्यो म्हणल्यार जेजू आनी सायबीण माय. सायबीण माय एक खोत नासलेली अस्तरी. तिका कसलेंच खोत नासलें, पूण पवित्र आत्म्याच्या आदारान ती गोरवीस जावन जेजू हो पूत तिका जल्माक आयलो. जेन्ना पवित्र पुस्तक आमकां सांगता, जेजून जुवान सांगलें, जुवांव ही तुजी माय आनी तूं ताचो पूत. तर हे प्रमाणे मारिया सायबीण ही आमची माय जाता. तर तिका सासणाच्या सासणाक नोमात. पूण आमी हे मायक मान दितात काय ना. मनशाक कुळा केल्लो देवाक आनी सायबीण मायक केन्नाच मान मेळ्ळो ना. कित्याक सायबीण माय एक निर्मळ अस्तरी आसली. तिजे वरवीं जेजू जल्माक आयलो. कित्याक तर तिणें आपलें केन्नाच कूड म्हणजे आंग कोणाकूच दाखयलें ना. तिणी उक्तीं कापडां केन्नाच घातलीं ना. तिणें केंस बोडके करून ती केन्नाच भोंवली ना. मातें धांपून ती रावली. आनी हेच तिजे पवित्र अंतस्करणाक आनी पवित्र काळीज आनी पवित्र कुडीक लागून ताजे कुसव्यान देवाचो जल्म जालो. तर ही बागी अस्तरी. पूण आमी हे सायबीण मायक कितलो मान दिलो काय. आमी मोडकी कापडां घालूची रावतात ना. आमी केंस बोडके करूचे रावतात ना. हें सगलें आमकां जाय. आमी देवाच्या मंदिरान ओ देवळान वयतात जाल्यार पासून आमी आंग उक्तें घालून वयतात. हाचेर दुसऱ्याचो दोळो पडटा, दुसरो मनीस पातकान पडटा. तर अशें आमकां सायबीण मायन जेजून शिकोवंक ना. तर बायलांनी सदांच आपलें आंग धांपचें. खंयसरूय देवाच्या उतराक वयता थंयसर आंग धांपून वयचें. दुसऱ्याचे दोळे पातकान घालचे न्हय आनी सायबीण मायकूय लोजेक घालची न्हय. जरी तर आमी सायबीण मायक मानतात जाल्यार ह्यो वस्तू आमी सगल्यो पयस करूंक जाय. आमी बरें तेंच न्हेसूंक जाय. आमी बरें तेंच घालूंक जाय. अशें कोणूच पातकान पडचो ना. कित्याक पवित्र पुस्तका वयली आज्ञा आमी सांगतात की उचामोळ कूड करी नाका, केन्नाच उचामोळ जावं नाका. तर कुडीन तशेंच काळजान निर्मळ रावा. तर आमकां ही आज्ञा मेळटा. तर दुसऱ्याचे बायलेची, घोराची, गाडयेची वो कसलीच आशा करची न्हय. हेंच तें पवित्र पुस्तका वयली आज्ञा आमकां आयज दिश्टी पडटा. तर आमी हें सगलें पयस करून आमच्या देवान दिलोली सायबीण मायक आमी मान दिवया. आमी मोडकीं कापडां घालची न्हय, उक्तीं कापडां घालची न्हय, पूण आमी मान रेस्पेद आमचो राखुया, अदीक करून बायलांनी. तर हो म्हजो संदेश सगल्या बायलां खातीर. आर्गां जेजू, हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड. आर्गां तुका जेजू.